amore perfetto delle salve spocchia taisa, prostriamo le Cristo nel sacrozzo a Gesù. Ma che imperete oggi mai, amo papà caterina di cor, a te ne amciamo non c'è valore a me. Mamma amore perfetto delle salve spocchia taisa, mostriamo le Cristo anessa dozzo a Gesù. La gente merede oggi mai, amo papà caterina di cor, a te ne amciamo non c'è valore a me. देवाचे उतर लोकाचे वडील मुखेली आदमी आनी शास्त्री एकठांय जावन ताका आपले नियास उबेद व्हरून तांणी म्हटलें, तूं क्रिस्त जाल्यार सांग आमकां. जेजून म्हणलें, तुवेंच म्हणलाय, होय हांव तो आनी मनशाच्या पुताक देव पदवेच्या उजव्या हाताक बसलोलो. भगिनी मरे देवाचे माये, आमा पापे खातीर विनती कर, आता ने आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोत जटाय आसा, अस्त्र्या मोरे तू सदो आनी सदो स्वापू जेसु. भगिनी मरे देवाचे माये, आमा पापे खातीर विनती कर, आता ने आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस पोत जटाय आसा, अस्त्र्या मोरे तू सदो आनी सदो स्वापू जेसु. भगिनी मरे देवाचे माये, आमा पापे खातीर विनती कर, आता ने आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. भगिनी मरे देवाचे माये, आमा पापे खातीर विनती कर, आता ने आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सर्वेस पोत जटाय आसा,
भगिनी मेरे देवाचे माये आमा बापा खातीर विनती कर आता ने आमच्या मनाच्या वेळारा में ओय मा बापा खुदा खाने कोविद आत्म्या मोगाळा बापा तुझ्या पुतान आमचे पास घर सोडलेल्या कोस्टा मरणाचे आम्ही नियार केला जेजूच्या कोस्टा वरवी आमकां चळवण पावत जाली ताचें कोण फुटबॉल जालें आमच्याय जिवितांत कोस्टांक फुडो करचो पडटा तेन्ना विराची कोण आमच्या कडेन काडून उडय आनी आमचे कोण हेजूच्या कोस्टांक फुडो चळवळीच्या वावरांत आमकां बाजेरी कोण